भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. निर्गमन 22:3-7. आज 87 दिसाच्या ह्या पासोणेन आमी हांगा आसता आसतना उद्धार सकाळच्या वेळार आमकां म्हणटा आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दगदितल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारलेली बोब हांवें आयकल्या. तांची दुकां म्हाका कळीत आसा. तांची दुकां म्हाका कळीत आसा. मोगाच्यानू हो सकाळचो दीस आमी आराम करता आसतना उठ्ठा आसतनाच आमच्या दोळांत दुकां गळटा आसा जावं कितें करचें म्हणली खंत आमकां दसून आसा जावं कसो आयचो दीस आराम करचो की म्हणून हे खंत बेजार आमच्या जिवितान आसा जावं ताच्या मदें देवा म्हूण उलो मारलो एक ताळो देव आयकोन आसा. देवा आमकां निवार म्हणलो एक ताळो देव आयकोन आसा. देव आयकोन आसा. त्या खातीर हांगा म्हणटा गे उद्धार तांकां दगदितल्या अधिकाऱ्यांत सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारलेली बोब एक आवाज देवाच्या कानाक पडते आसा. साम 130:1-2 म्हणटा गुंडायेन थावन सर्वेस्परा आज हांव तुका उलो मारता आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनोण्याक खांदी. म्हज्या विनोण्याक खांदी. सकाळच्या वेळ तुजे विनोण्याक खांद दितालो तुजो देव तुज्या सांगात आसा. एक घडी दोळे धांप्या बापा तुका आमी अर्घा दिता. तुका आमी वाखणटा. तुका आमी दिनवासता कित्याक तूं वर्तो विस्वासी महिमेमोद काकूदार दयाळ आमचो आसरो तूं जावन आसाय. आज सगळ्या कश्टां मदें आमच्या दुखाचो आवाज आयकतलो
आणि तो आवाज आयकून आमच्या समस्या परिहार करून आमकां संतोष भरीत खुशाल भरीत करतलो देव तूं जावनच जाय. त्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर अपुरबायेची बासुणी आयच्या दिसा म्हणटागी तांची बोब हांवें आयकला, तांची बोब हांवें आयकला, तांच्या दोळ्यांतली दुकां हांवें पळयल्यात. उता म्हणटागे म्हळ्यार अपुरबायन म्हणटागे तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांत हांव सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारलेली बोब हांवें आयकल्या. तांची दुकां म्हाका कळीत आसात, तांची दुकां म्हाका कळीत आसा. जावं फ्रो गुप्ती कितल्याय पटी तूं रडोन आसाय तुज्या समस्या खातीर, तुज्या इराराय खातीर, तुज्या बेजाराय खातीर. पळय म्हज्या मोगाचेर हांगा ल्हानशें आमी एक पोस्टर घालता. ब्रेस्ताराचे कितलोय लोक हर एका ब्रेस्तारांक मागण्याक येता. हांवें आयकलें कितली टेस्टमनी ब्रेस्ताराची. कित्याक म्हणल्यार दुकां गळोन आयिल्ल्या हांसत्या तोंडांत हांव पाटी धाडटा म्हणलो आमचो देव. एक अपुरबायेची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. मुखल्या दिसांनी भाव ती टेस्टमनी दितालो. हांव कालच एका मागण्यात पाटी येता आसतना ह्या भावान वॉयस मेसेज काडलें. कित्याक म्हणल्यार ताका भुरगीं जायनातली कितलीं वर्सां भुरगीं जावना. लास्ट मणिपाल हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट करन आनी कितें करन तांकां भुरग्यांचे ते भयण गुरवार जाले. आनी 4थ्या म्हयन्यांत भुरगे काडीचे म्हणले. भुरगे अबनॉर्मल भुरगे म्हणून तांणी काडूंक ना. 5व्या म्हयन्यांत ताणें डिसिजन सांगलें की डॉक्टरान काडीचेच. 6व्या म्हयन्यांत उंबातावन उदक काडून टेस्टाक धाडले. आनी हे टेस्ट जायते भिरांती जाल्यार ह्या भिरांती मदें तांकां धैर्य आसतलें आनी म्हणटालीं कितें गो बायलां ब्रदर देव आमच्या पक्षान आसा. आमी कंटिन्यू मागण्यान भाग घेवन आसा. देवाची उतार सदांच वाचून आसता. त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवन आसता आसतना आमचो देव आमकां सोडचो ना, आमचो देव आमकां सांडचो ना. कित्याक आमच्या दोळ्यांतली दुकां ताणें पळयलात, आमचे कश्ट ताणें पळयलां. कित्याक आमकां आशा आसा एक भुरगे जायचे म्हणून. काल तांचो रिपोर्ट आयलो की म्हणटा की कांय प्रॉब्लम ना, ते भुरगे काडचे नाका, कांयच नाका, भुरगे परफेक्ट आसा आनी रिपोर्ट एकदम क्लियर आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ही व्हडा आशा दवरून व्हडा संतोशान ती म्हणा लागली. कित्याक देवाचें काम तें. देवाच्या भुरग्यांनी संतोश काय नासाचे, देवाचे भुरगे खुशालपणान आसाचे. देवाच्या भुरग्यांक सदांच आनंद भरीत आसाची. कित्याक म्हणल्यार आमचे रडणे आयकून आमच्या मागण्याक कान दितलो देव आमच्या सांगात आसा. इजिप्टान मारली बोब इस्रायल परचेन देवाच्या कानार पडली आनी म्हणटा की उतार अपुरबायन हांव तांकां अधिकार सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारलेली बोब हांवें आयकल्या. तांची दुकां म्हाका कळीत आसा. हांगा पळय म्हज्या मोगाचे न्हू जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 9 to 20 इकडे 9 इकडे वाचचे आमकां कळटा की एक दीस इजिप्तकारनी हगाराक उदेशी अब्रामाक जल्मल्लो पूत इस्माएलाक साराच्या पुता इसाका संगी खेळतलो. सारान हे देखले आनी अब्रामाक तिणे म्हळे हे साकर्णीक आनी तिच्या पुताक भायर घाल. हे साकर्णीच्या पुताक म्हज्या पुता सोवे दायजाचो वांटो मेळोंक नजो. ही उतरां आयकून अब्रामाक कठीण दूख भोगले. कित्याक इस्माएली तसो पूत जावन आसलो. पूण देवान अब्रामाक म्हळें अब्रामाक कठीण दूख भोगले. क्विकली देव अब्रामाक म्हणटा की तुज्या पुताक आनी साकर्णीक लागून तूं दुखेस्त जायना. तुज्या पुताक आनी साकर्णीक लागून तूं दुखेस्त जायनाका. सारा कितें सांगता तें आयक. कित्याक हांवें बसयलेली संतत इसाका उदेशी तुका मेळटली. साकर्णीच्या पुताची संतती एक व्हड राष्ट्र जायशे करतलो. कित्याक तोय तुजो पूत. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें अब्रामान खाणाची बुती आनी उदकान भरलेली सामड्याची पोती हागाराक दिली आनी भुरग्याक तिच्या खांदार दवरून तिका धाडली. ती गेली आनी बेर्शेबाच्या अरण्यात भोवंक लागली. उदक काबार जातास तिणे भुरग्याक एका झाडामुळान दवरलो. आनी सुमार एक
फरलांग पयस एक फरलांग पयस वसून ती बसली वचून ती बसली कित्याक पळया आपणा इतल्याक ती म्हणटली आपणा इतल्याक ती म्हणा लागली म्हज्या भुरग्यान म्हज्या दोळ्या मुखार म्हज्या भुरग्यान म्हज्या दोळ्या बकार मोर्चे पळोवंक मोर्चे पळोवंक म्हज्यान सोसूंक जायना म्हज्यान सोसूंक जायना म्हज्यान सोसूंक जायना थंय ती बसून आसतना भुरग्यान वटल्यान रडूंक सुरू भुरगे ओटल्यान रडोंक सुरू केले भुरग्याचे रडणे देवान आयकले भुरग्यांचे रडणे देवान आयकले आणि देवदूतान हगाराक उलो करून विचारले देवदूतान हगाराक उलो मान म्हणले गे कितें जालें हगार कितें जालें हगारा भियेनाका भियानाका भुरग्याचे रडणे देवान आयकला भुरग्याचे रडणे देवान आयकला हर एक घडी आम्ही मागता आसतना म्हज्या मग केदीन सांगिनाका देव आमचे मागणे आयकना म्हणून हर एक दिसा देव आमच्या मागणे आयकतलो देव जावन आसा हांगा म्हणटा की भुरग्याचे रडणे देवान आयकला हगार देवाचो दूत क्विकली देवान येयलो हगार भुरग्याचे मागणे रडणे देवान आयकला मुखार वाचया उठ भुरग्याक उखल उठ भुरग्यांक उखल आणि ताका शाबीत सांबाळ शपीत ताका सांबाळ कित्याक ताची संतत हांव एक व्हड राष्ट्रां करतलो व्हड राष्ट्र करतलो देवान तिचे दोळे उक्ते केले आणि तिने उदकाची एक झर पळयली उदकाची झर तिने पळयली म्हज्या मोगाच्या न्हू आज कित्याक देवाची भासवणी तुझे मागणे देव आयकता तुझ्या कष्टान तुझ्या दुखान कोणाकडे विचारच्या बदला आज तुका रसल्या देवा कुलोमा हर एक घडी आमी इतले सांगचे की म्हज्या मोगाच्या न्हू होल बायबल म्हणटा की देव मनशाकुळाचे मागणे आयकता आणि मनशाकुळा सांबाळूं देवान मनशाकुळ कश्टांत पातकाच्या तणीर असल्या वेळार मनीस देवाच्या वाटेतून भायर आसल्या वेळार आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें म्हाका आनी तुका बादच्या खातीर सुटके खातीर सडवणे खातीर गूण जावचे सगळ्यात अनुभव खातीर बऱ्यापणान जण घेवचे खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडले आमी आज खंय आसा ते जेजूची दैवी गूण जावचे सगळ्यात आमी अनुभव करते आसा गी नाही गी बिंदिसपणा फाटल्यान नाही देव आमच्या मागण्या आयकना म्हणून आज बेबदापणान सापडना सांगी हर एक दीस देव आमचे मागणे आयकता हांगा पळया इस्रायल परिशेचे मागणे इजिप्तान देवान आयकले हांगा पळया त्या रानांत त्या सुवातेर हगाराच्या भुरग्याचे रडणे देवान आयकले फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 18 हान्नाचे रडणे देवा मुखार पावले हांगा एझेकियास मोर्चा तणीर आसल्या वेळार वणतीच्या कुशीन तोंड गुंडयलो आनी रडोंक सुरू केले क्विकली 15 वर्सां अवधी देवान थंय जिवितां वाडयले हे सगळे सत न्हय गी सेम देव आमच्या जिवितां ना गी सेम देव आमकां सांबाळी ना गी सेम देव आमकां राखा ना गी सेम देव आमच्या पक्षाक ना गी आसा आज उगडया आमचे काळीज उक्ते करया आयचो दीस आशिर्वाद जोड घेवचो जावं दी आयचो दीस बेसामा जोड घेवचो जावं दी आयचो दीस कृपेचो जावं दी एकडे दोळे धांपया गायनान भाग घेवन त्या सोम्या अर्गा दिवया वाकणया दिनवासया दोन टेस्टमनी आमी आयकूं जिसू तू म्हजो राय जिसू तू म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जिसू तू म्हजो राय जिसू तू म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओशन रतामासाचे जाताय काण सर्गीचे पिवन कृपे जरीचे ताय मना जिविताचे ओशन रतामासाचे जाताय काण सर्गीचे पिवन कृपे जरीचे जिसू तू म्हजो राय जिसू तू म्हाका जाय
सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वीण हांव निराधार सोम्या लागोया ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वीण हांव निराधार सोम्या लागोया जेजू तूं मोजोराय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं मोजोराय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मोंटी. हांव मुंबयच्यान उलयतां. म्हाका देवान केल्या 6 रुपरां 7 सांव आसयतां. म्हजो 3 वर्सांचो नातू 1 वर्सा जावन पिडे शिकपाटलो. ताप शेळ 2 पिडी एडमिट जालो. वखद कितले सुमार डॉक्टराचे वखद हाडलें जाल्यार कांय बरेंपण जावना आनी मोशांनी करनातलो. 8 दिसा पिटी वखद दिल्यार माता करतलो. आमी बाजार पाकाच्या पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी तें कंटिन्यू रिपीट करनूच आशिल्ल्यान तो आतां बरो आसा आनी मोशांनी सदां करता. म्हजी दुसरी सासन आसा. म्हज्या सुनेक ताप येतलो. 2 दिसांनी ताच्या हाताच्या तळयेक आनी पांयाच्या तळयेक उद्या भशेन पडपडिल्ले. ते ताका दूख आशिल्लें. आमी बाजार पाकाच्या पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. किर्तन तिसान 2, किर्तन सवांत 2, जाणवायंत 16 12 ते आमी कंटिन्यू रिपीट करनूच आशिल्ल्यान ते 2 दिसांनी बरें जालें. ताची दूखय बरी जाली. ताचे पोडी सुकून आयले. तिसरी साक्स म्हाका 15 दिसां जावन पोट दुखतालें. डॉक्टराचें वखद हाडलें कांय बरेंपण जावना. हांव ब्रदर प्रकाशाचें 3 वर्सां मागणें आयकतालीं. एक दीस ब्रदरान सांगलें खंय तुमकां सकयल दूख आसा तें तुमी हात लावन मागा. हांवें म्हज्या पोटा हात धरले. जेजू कडेन मागलें जेजू म्हाका बरो कर. हांव बरी जाल्यार साक्स दिता म्हणून. दुसरे दीस सकाळीं उठ्ठना म्हजी दूख सगळी बरी जाली. ते देवा उपकार तुमकां देवान केल्ल्या खातीर धन्य देवा. काळजांत हांव अर्गां दितां आनी सांग वेळ जाल्यार पसरता पावतां. देवाच्या उतरान कितें सकत आसा म्हूण दाखोवन दिल्या. ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बरी भलायकी मागता. अर्गां तुका सुम्या जेजू. लोक तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव म्हज्या बहिणीच्या दुयेची निशेलाची साक्स दिवंक आशेतां. कित्याक म्हळ्यार सप्टेंबरान ताका ब्रेस्टांत रायट सायडीक एक गुडो कसो दिसून आयलो. ताणें तें कालिंगी म्हूण चिंतून अशें सगळें ल्हान कशें आदाळ्ळ्या बरें जातालें. देखून मार्चांत ताका ताप आयिल्ल्या टायमार पोरस तो इल्लोसो दुखून आयलो. त्या दाडा ताणें ताच्या मम्मीक सांगलें. मम्मीन मागीर डॉक्टरा लागीं आपूण व्हरून तो दाखयता. डॉक्टरान सांगलें ते सर्जरी करीचे. टिमोर जायचे. तो कॅन्सर न्हय म्हूण सांगलें. देखून मागीर एगेन्स्ट मार्चांत 30 तारखे ताची सर्जरी जाली. बऱ्या तरान जाली. कांयच अडकळ नासतना सर्जरी जाली आनी रिपोर्टी नॉर्मल आयलो. तशेंच म्हज्या भावाची म्हणजे सर्जरी जाली अर्नियाची. बऱ्या तरान कांय अडकळ नासतना. देखून काळजांत जावन अर्गां ओगलाप दिता. आनी तशेंच आमच्या जिवनांत मस्त आजापा केल्ल्या जेजू काळजांत जावन अर्गां आनी ओगलाप. महिमा तुका सुम्या जेजू. आराधन अर्गां ओगलाप. 5 बासोण्यो आमी जाणीकले उसारया. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो. सर्वेस्पोर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता
दुबळ्या धाकट्यांचो जैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासणाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशा उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता. सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता. परत दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजे नांव लवीना. दुबयतावन उलोवन आसा. पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्गां दिता. देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां जावन साक्ष दिवंक आशेता. म्हजी पयली साक्ष आमी रजेर गांवांत आसतना म्हजो 11 वर्सांचो चेडको 2 व्हिलर सोडटाना घरच्या आंगणान पडलो. ताका कांय आपाय जावं ना. इल्ले हाताक घसटले मात्र. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या धाकट्या चेडक्याक जनावरीन कानाचें इन्फेक्शन जावन एंटीबायोटीक दिवचें पडलें. फेब्रुवारीन परतून चेस्ट इन्फेक्शन जाल्लें. एंटीबायोटीक कान दिवंक सांगलें. मार्चान परतून ताप आयलो. हांवें डॉक्टरा लागीं वरी नासतना तापाचे सिरप दिवन ह्या मागण्यान सांगची बायबलाची उतरां रिपीट करून सांगली. चेडक्याक सांगयली. सुमार 1 हप्तो जाल्ल्यास तसो ताप गुण जालो. म्हजी तिसरी साक्ष हांव 4 व्हिलर ड्रायव्ह करता आसतना लायन चेंज करूंक पडलें. म्हज्या उजव्याक आरटीए बस आयिल्लें हांव पळोवंक ना. एका इंचाच्या गॅपात हांव आपायातावन भायर आयली. म्हज्या तेगाय भुरग्यांक शिकपान बरी जाणवाय गिन्यान आनी भरपूर तरान समजणी दिल्ल्या म्हज्या जेसूक जावं अर्गांनी होगलाक. जेसूच्या उतरांक बोळ आसा, सतत आसा आनी जेसूचें उतर सत, जिवें, खरें आनी क्रियात्मक. जिणयेच्या कश्टान देवाचें उतर उसारल्यान आमकां विशेष आशिर्वादां, बेसावां, कृपा, सकत आनी दैवीक पदवी आमचेर वाळून येता. दिसान दीस आमचें वजें उखलच्या जेसूक, आमच्या जिणयेच्या पयणार शाबितायेन राखून व्हरच्या जेसूक जावं अर्ग आनी होगलाक. आमकां जेसूक लागशिल्ल्यान वळखून ताच्या उतरांची रूच दिवन तांच्या उतरांचेर परवसो आनी फातयेनी दवरूंक शिकयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोमया जेसू, होगलाक तुका सोमया जेसू. हालेलुया हालेलुया. हांव कुवेतान उलयतां. म्हजी केस आनी रेसिडेन्सी ट्रान्सफर खातीर दिवान मासीक प्रेयर रिक्वेस्ट जातले. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें. आतां म्हजी केस आनी रेसिडेन्सी ट्रान्सफर जाल्या. त्या खातीर देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या दिवान मासी टिमाक आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या वेळार साबार फावटी म्हजी भलायकी बिगडले वेळार डिवायन मासीक म्हजी प्रेयर रिक्वेस्ट जातले. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिवन मागता म्हूण बसयलें आनी सर कश्ट आनवारांतले म्हाका देवान राखून व्हेल्ल्या खातीर देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जेजस. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी म्हजे खातीर मागल्या डिवायन मासी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. दोळे गडे आमच्या तंब्या आमच्या उलयाक कान दितालो देव. आमी कश्टान दुकान अस्कत इराऱ्यान बुडल्या थंय थावनी एक ताळो आमचो उबारता. धन्या आमची काकळूत कर. बार्तिम्याव बरी तो ताळो देवाच्या कानाक आज पावतालो. भियानाका भियानाका धैर्य म्हणटालो देव तुझ्या सांगात आसा. मोगाळा बापा आज तुवें इस्रायल पोरची तळांतले दुकां इजिप्त गांवांत आयकले मात्र न्ही. दूध आनी मोवाळच्या ते देशांत तुज्या भुरग्यांक 40 वर्सां राखून खाण जेवण दिवन बसून तुवें बसयल्ल्या गांवांत ताण पावयले. सेम तूं देव आमच्या पक्षान आसाय. सेम तूं देव आमच्या सांगात आसाय. आमकां राखून बापा तुजें असाध्य म्हणलें कितें आसना. जेरेमिया प्रवाद्या पुस्तका 30 आनी 2 वळी 27 म्हणटा तुका साध्य म्हणलें कितें आसना. आज बापा आमच्या मदीं कितली पण कश्टां केली आसात बापा. दुकां गळोन आसात बापा.
इरारान बेसरान आसा बाप्पा रिणार आसात बाप्पा काम ना बाप्पा हाताखाली काम तांची पोंता पावनात कठीण मारेकार पिडेन वळवळून आसात मोतीचें समाधान नासतना कावचिनी पिरांत तांचे जिवितान आसा बाप्पा आज तुका उलो मारता बाप्पा आमी बाप्पा आमच्या दया दाखय आमची काकूत कर बाप्पा बाप्पा तसो तो देव आमकां राखलो सांबाळलो तसो तो देव आमच्या सांगात तूं आसो देव जावन आसाय बाप्पा आज आमचे दया दाखय निवार वायट जाता दीस आमचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो कर म्हणून तुझ्या लागीं परातून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें आज विशेष मांडावळ सांजेर सॅक्रेड हार्ट चर्च महाकाली अंधेरी सांजे 7:30 विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर कश्टांतल्या खातीर जण एकल्या खातीर विशेष मागणे आसा वरती एकामेका सांगा व्हडा संख्यान येया समेची दैवी सकत आमी अनुभव करूया जुलयाच्या 6 तारीख म्हळ्यार फाल्यां ब्रेस्तार म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार सुकय नाका सांगा एकामेकाक भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष मागणे याजाक तकल्यार हात दोन विशेष तीन मागताले आनी समेची दैवी सकत अनुभव करूया म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार सगळ्या म्हयन्याच्या बेसांवा खातीर आशिर्वादा खातीर मागचो दीस जावन आसा आनी मागया आमी खंडीत जावन 7 कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी जुलयाच्या 7 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल त्या सकाळी 10 3 वरां उपास मागणे जावन आसा हप्त्यांत म्हयन्यांत एक पुटी उपास करन त्या सोमयात आतां जावन बेसांव आमी मागून घेवया त्याच दीस सांजेर विशेष मांडावळ सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला सांजे 7 to 9 o'clock विशेष एडोरेशन कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी म्हज्या मोगाचें हे दोनी लँग्वेज आसतली वडाला दादर त्या सुद्दां सगळीं येया आनी समेची वर्ती सकत आमी जण एकली अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचें विशेष अनाउन्समेंटींग आसतलें की जुलयाच्या 8 तारखेर आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च सिवरी वेस्ट त्या सुवात आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च सिवरी वेस्ट त्या सुवातेर सांजेर 7:45 to 9 PM विशेष आराधन सुकय नाकात ह्या व्हडा संख्यान जुलयाच्या 9 तारखेर सेकंड संडे आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल दनपरा 2:30 5 वरां पर्यंत दनपरा 2:30 त्या तुमकां हॉलिडे आयतारा आनी सांजेर 5 वरां कोंकणी मीस आसतले त्या खातीर 5 वरां मनशां आराधन आनी जण एकल्या तर मागणे आसतले ह्या सुकाय नासतना सांगा एकामेकाक आनी सगळ्या मांडावळे तर मागया आमकां रचलो देव आमच्या सांगात आसा त्या देवा सांगात आयचो दीस तुमी खुशालकायेन संतोषकायेन आनी बऱ्या भलायकेन आराम करा आमेन पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया अर्गां तुका सोमिया जेजू होगलाक तुका सोमिया जेजू हांव मंगळूरतान उलयतां म्हज्या धाकट्या भावान एका वर्सा आदीं बांय कोंडुल्ली त्या बांयत उदक मेळनासलें ह्या गिमाळ्या दिसांनी इल्लीशी शेळ आसली त्या देखून म्हजो व्हडलो भाव बांयच्या भितर देवूंक दोरी हाताक आनी पांयाक बांदून हातेरां काण घेवन माती काडूंक देवुरल्या तक्षान ताका उस्वास बांदूंक सुरू जालो प्राण वेता त्या हंताक पावलो ताणें वयर असल्या भावा कडेन आपणाक वयर ओडूंक सांगलें त्या नंतर ताचो आवाज नातलो हें पळोवन आमी घबरल्यांव सगळ्यांक आपोवन आमी ताका वयर काडलें त्या बांयच्या भितर ऑक्सिजन नातलें वयर आयल्या उपरांत मेल्ल्या मोड्या भशेन आसलो आमी ताका उदक मारून उस्वास येवंक प्रयत्न केलें उपरांत तो मोतीर आयलो तो घरान एकसुरो आसतलो सदांच मागणें तेर्स ब्रदर प्रकाशचे सकाळी संजेर मागणें आयकतलो हें मागणें आज ताका जीव दिवंक पावलें दैवी काकुळतीचें नवें आयकतलो त्या जेजून ताची काकुळत करून जीव ताका फाटी दिलो इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या त्या जेजूक जावं अर्गां From Goa, I would like to give a testimony about myself. As a fashion designer by profession, I had to stitch and deliver 3 dresses for Good Friday. And just 2 days before Good Friday, I fell sick very badly, and I was worried a lot. As a regular Divine Mercy Retreat listener, I remember our Bible verse
which Brother Prakash would say every often. And it says like this, Luke chapter 1 verse 37, For with God nothing shall be impossible. As I kept repeating the verse while working with a sick health, I was able to stitch and deliver the dresses on time. I thank the Almighty for helping me and also thank Brother Prakash and his team for giving us the Word of God every day and also ask God to bless Brother Prakash and his entire team for praying for us. Thank you. God bless you. म्हजें नांव लाविना हांव मांगलोरतान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. म्हजे दो इस्रायल वचूंक ट्राय करनासलें, ताका मस्त प्रॉब्लेम जालें. ताच्या जॉब लेटरार मिस्टेक आसली, देखून ताका परतून इंटरव्यू आसली. आमकां मस्त बें दिसतालें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी तें रिपीट करनासल्यो. इंटरव्यून ते पास जावन एका हप्त्या भितर इस्रायल वचून पावलें. आमी देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटां. इतलें व्हडलें असर केल्ल्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमे जेजू, होपलाप तुका सुमे जेजू, महिमा तुका सुमे जेजू, वंदन तुका सुमे जेजू, जय जय तुका सुमे जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. बापा, म्हज्या पुताक स्टँडर्डच्या बोर्ड एग्जामांत फर्स्ट क्लास रिजल्टान 62% तुवें पास केल्ल्याक तुका हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हज्या विजाचे इश्यूज, कामाचे इश्यूज परत तुवें सॉल्व केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हाका म्हज्या मांयक बरे भलायकेन दवरल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. आनी हर एक हांवें विनवणी केल्ले कर्ज सकट तुवें म्हाका फावो केल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां. आनी ह्या परोपकारा खातीर ब्रदर प्रकाशान आमचे खातीर मागल्लें, ब्रदर प्रकाशाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी ताच्या सर टिमाच्या हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी ताणें दिल्ले हर एक वर्ड ऑफ गॉड हांव बरवशान रिपीट करते आसली. दुनिया देवान म्हाका पुरोपकार फावो केल्ल्याक हांव काळजांतावन अर्गां उपकार फावटयतां. थँक्यू लॉर्ड. अर्गां जेजू, होबळाप जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.